Welcome to GOA365 English News Bulletin. I am Leena and these are the headlines. The government is ready to face any disaster and all drowning rescues to be handled by fire services, says Chief Minister. Senior citizens will get their DSSY pension by October and these pensions will continue uninterruptedly thereafter, promises Social Welfare Minister Subhash Desai. A head-on collision at Gudi Paroda early this morning claimed the life of a youth Prakash Naik. The other scooterists escaped with a few injuries. And now for the news in detail. A head-on collision at Gudi Paroda early this morning claimed the life of a youth Prakash Naik hailing from Avede. The deceased was killed on the spot while the other scooterist escaped with a few injuries. Here's more. ह्या दिसांनी जे एक्सिडेंट जायत रावल्यात ते चडशे फॅटल एक्सिडेंट जाले कडेन आसा. डेली एक ना एकटो हांगा जीव ह्या रस्त्याचेर वगडायत आसा. आज असोच एक एक्सिडेंट जो आसा वो गुडी पारोडा हांगा जालो. एक GA09Q6179 ही जी बायक आसा ती गुडी पारोडा साकून केपें येताली आनी एक दुसरी गाडी जी आसा GA09M ही 0117 ही जी बायक आसा ही केपेच्यान गुडी पारोडा हांगा येताली. जेन्ना गुडी पारोडा ह्या जाग्याचेर पावली त्याच दोगांयची एकमेकाची टक्कर जाली आनी तेतूंत जो प्रकाश नायक म्हूण तो भुरगो आसा वो 24 वर्सांचो भुरगो वो ऑन द स्पॉट एक्सपायर्ड जालो. आनी जो देविदास गांवकर म्हूण तो भुरगो आसा ती दुसरी मोटरसायकल चलयतालो तेका तो इंजर्ड जाला आनी ताका मडगांवच्या हॉस्पिटलांत एडमीट केले कडेन आसा. हांगा पळयल्यार ह्याच स्पॉटाचेर हेचे पयलीं आनी 3 म्हयने पयलीं एक एक्सिडेंट जाल्लो आनीक असोच जीव गेल्लो. एक मिनी टेम्पो जी आसा ती ओवरटेक करता आसतना एक मोटरसायकली लायली आनीक तो ऑन द स्पॉट मेलो. आज केपी पोलिसांनी पंचनाम केले कडेन आसा आनीक ह्या भुरग्याचो जो आसा जो प्रकाश नायक म्हूण तेजे पोस्टमार्टम जाले कडेन आसा. आज ह्या प्रकाश नायक म्हूण त्या फॅमिलीचेर सद्याक आघात येयले कडेन आसा. तेंचेर दुख्खाचो दोंगर कोसळ्ळ्या भशेन जाता कित्याक हो जो भुरगो आसा हो नावलौकीक आसलो. लोकांची सगळी भुरग्यां मदीं मिसळोन हो एन्जॉय करतालो. आज केपी पुलिसांनी सद्या केस रेजिस्टर केले कडेन आसा आनीक फुडली इन्व्हेस्टिगेशन जें आसा हें केपी पुलीस करीत आसात. गोवा 365 खातीर केपी साकून रमेश नायक रावत. The government is ready to face any kind of disaster, Chief Minister Dr. Pramod Sawant said today. He said that drowning rescues would now also be handled by the fire services and the personnel would be trained for this. At present, drowning cases are handled by the Navy. State Disaster Management has started almost 12 disaster alarming centers in all the talukas of Goa as any disaster can occur at any time due to climate change, Chief Minister Pramod Sawant said. He also said that the government has started to procure equipment that are required for the police and fire services. ड्रावनिंग आमकां आमी ऑलरेडी फायर डिपार्टमेंटात घेवपाचें आसा. आमकां आतांय बी कोणी बुडलो जाल्यार ताका काडपा खातीर आमकां बुडिल्ली ऑलरेडी नेवी कडल्यान घेवचें पडटा. बट इन फ्युचर अशा पद्दतीन आमी गोंय सरकारांनी ताका अपॉयंट करपाचें आसा. देर इज अ स्कोप. The Chief Minister was speaking during the induction of volunteers for Aapda Sakhi and Mitra scheme of the Government of India. NDME and SDME have signed MOU for the implementation of the scheme. Fire services have been nominated as nodal authority. The volunteers under the scheme will be deployed at various places of Goa with honorarium. Chief Minister has appealed the volunteers to complete their certificate courses in disaster management while volunteering for disaster management. In future प्रत्येक डिजास्टराक तोंड दिवपा खातीर गोंय सरकार तत्पर आसा. डिजास्टरा खातीर आमी म्हणटा की जे इक्विपमेंट्स लागता ते वेल इक्विपमेंट्स जे आसा मागीर आमचे फायर सर्विसीस आसूनी किंवा पुलीस सर्विसीस आसूनी हांच्या कडेन आमी ऑलरेडी हाडपाक सुरवात केल्या. ड्यू टू क्लायमेट चेंज केन्नाय पावस पडपाक लागला, केन्नाय उदक येवपाक लागला, केन्नाय वादळ जावपाक लागला. अशा पद्दतीची खंयचो डिजास्टर केन्ना जायत हें सांगून नजो. आनी ताकाच लागून म्हणजे गोवा स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंटच्या अंतर्गत आमी म्हणटा डिजास्टर अलार्मिंग सेंटर्स जवळपास आमची 12 काय 13 डिजास्टर अलार्मिंग सेंटर्स ही प्रत्येक तालुक्यान एक रेडी जाला. ताजोय उपयोग आमकां करपाक जाय.
Amar Chawaria for GOA365 from Panjim. While the rains in the state last week have relieved people from soaring temperatures, farmers have suffered heavy losses. Farmers from Pirgaon say that many crops were destroyed due to heavy rains and saline water seeping into their fields before harvest. Here's more. Sudden rains in the past week have flooded fields and damaged most of the crops, say frustrated farmers from Pirgaon. Not only has the rainwater damaged crops, but salt water has seeped into the fields. Farmers say that they have sent numerous letters to the authorities about the bad condition of the sluice gates, but no action has been taken. They cried that woes of the farmers have always been neglected by the authorities. All the concerned authorities are least bothered about it, local farmers charged. Listen. पावसा खातीर आमचे ते सगळे पिड्ड्यार जाले कित्याक मदीं मदीं म्हयन्यान पावस पडत आसलो आनी रोपो मागीर मरत रावलो मुट्ट्यालो मागीर आमी वखद मारल्या उपरांत तो बरो जालो आनी आतां आमचो रोपो लागलो बी आनी सगळो आतां तो रोपो मरोंक लागलो आनी मिरसांगो कुसता पावस पडत आसा न्ही नाल्यार आमकां 25-30 किलो मिरसांगो काडटालो वर्सा आनी अंदू आमकां बरे चान्स रेटूय मेळटली आसली बरो लागलेलो रोपो कित्याक ते सगळें हें जालें आतां अंदू खंय 4-5 किलो मिरसांगो जाल्या सगळं म्हणजे तुमकां टोटल लॉस आहा लोड 25 किलो लॉस ओके आनी अळसाणे रोयतालो अळसाणे वाल घालतालो जाल्यार पयल्या वर्सांनी हांवें वालाचे 20,000 घेतलेले वाल खूब घालतालो अंदू सगळे वाल बी सगळे पिड्ड्यार जाले हांगासर हे आमकां जी लुकसाणी अंदू जी जाल्या ती भरपूर जाल्या पावसूय अंदू पडला आनी पावसान सगळे भिजोन सगळे मिरसांगो दर अळसाण्याचे सगळे नाशाडी जाल्ली आहा दुसरें म्हणजे आनी मानशे खातीर आनी जे आयज पाणी जे येता वयर ते भितर सगळे भरोन शेतूय पिड्ड्यार जाता ते जाता दुसरे आमचे अळसाणे जावं मिरसांगो आसता त्यो पिड्ड्यार जाता म्हणजे इतकें पाणी येता कित्याक भितर सादारण कमरभर पाणी सारकें आमच्या शेतांनी इल्लें आहा तेन्ना आमी गोवोरमेंटाकूय सांगता गोवोरमेंटा कडेन सदींच आमी लेटरां कर आनी कितें कर अशें करून सगळ्याक हें करिता तरी आसतना आमच्या मानशेचे दात पिड्यात कोणूच घेयना तेन्ना गोवोरमेंटान जावं आमच्या मंत्र्यांनी येवन तरी पळोवन ते वचपाचें कितें बाबा आमची ही मानस लागतली काय लागची ना तरी आसतना आतां तेंच्यांनी कितें थोडें सामान हाडून उडयता मातशें करता थोडें आनी कितें करता अशें करून ते आतां फावटी मारून हे पळय ह्या 2 दिसांक तेणी सामान थोडें हाडून उडयल्लें आहा ते आमकां दाखोवंक उडयता काय कित्याक उडयता तें म्हाका कांय समजना तरी हे आमी आतां 80-90 सुमार आमी शेतकारी आहा भितरले शेतकऱ्यांक आमकां कांयच करूंक गावना अवघे करता म्हणल्यार तेंकां तेजेरूच डिपेंड आसता म्हणल्यार तेंचे कांयच तांकां मेळना अळसाणे ते जर 4 पयशे मेळटले आसले जाल्यार मिरसांगाचे ते सुद्दां तांकां मेळना म्हणजे हेजेर आमी आतां गोवोरमेंटा कडेन खूब सांगता एग्रीकल्चरान वयता आनी खंय वयता थंयसर मामलेदारा कडेन वचोन तांकां रिक्वेस्ट करता तरी आसतना ते कोणूच आयकूंक तयार ना तेन्ना हेजी आमचे पिळगो शेतकरी संघाचे वतीन हांव तेंचे कडेन विनंती करता की जाता तितके बेगीन ही मानस लावची आनी त्यो पोंयो ज्यो भरलेल्यो आहा त्यो उसपून दिवच्यो आनी ह्यो मंगरी उरली झाडां जाल्या आहा खारबटीची ती सगळ्यो तरी कितें तरी करून ते हे करून उडोवपाची कित्याक थंय लोकांक कांयच करूंक गावना शेतां करूंक गावना ती गावना थंय कांय चान्सूच ना तांकां करपाक असोच जर पावस पडत रावत जाल्यार शेतां रोवपाकूय गावची ना आनी कांय करचें ना कित्याक हे मार्च एप्रील मे ताका सारके सुके पडोंक जाय आसले आनी तेन्नाच शेतां तापल्या उपरांतूच मागीर एकदांच जो पावस पडटा तो शेताक बरो आसता आनी सारको पुरवणीचो आसता म्हणजे ते शेतां करपाक बरी आनी दुसरे ते शेताची वाडूय बरी जाता म्हणल्यार हो आतां मदीं मदीं पावस पडटा तो आमकां खूब इफेक्ट Mahesh Govekar for GOA365 from Pilgaon, Bicholim. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Senior citizens will get their DSSY pension by October. These pensions will continue uninterruptedly after that, the Social Welfare Minister Subhash Desai promised. He was refuting allegations by the opposition that the government had withheld the pension money of the elderly and divorced women during the pandemic. The remaining 3-month lump sum will also be paid, he said, adding that the bank servants will visit homes and disburse the money to the elderly and people who cannot make it to the banks. Efforts will also be made to provide financial assistance to the disabled, said Subhash Desai. In another 3 months, हे पळय आमी डेट दितले पळय न्ही 1-3 म्हयन्या नंतर आमी करतले मेकॅनिझम डिरायव करपाक पळयतात जाणे करून अमूक एक दिसाक ते ट्रान्सफर जावपाचे केदें व्हडलें संकट आयलें जर जायत जाल्यार आमचे DSS बेनिफिशरी
जे सिनियर सिटीजन आसात, जे विधवा महिला आसात, जे दिव्यांग आसात, हांचे कडेन जे 2000ची स्कीम आसा DSS दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेचे, ते नक्की त्यांच्या खात्यार वचपा सारके आमी एक मॅकॅनिझम डिरायव करतात. ताच्या नंतर आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतले. पण ताजे पयलीं जे पेंडन्सी आसा ती आमी कवर अप करतले. आतां सद्याक सादारण 4 म्हयन्याचे पेंडींग आशिल्ले. 1 म्हयन्याचो 27 crores इंटू 1,38,000 लाभार्थी बेनिफिशरीज तांकां गेल्लो आसा. ह्या 8 दिसां भितर दुसरो इन्स्टॉलमेंट तांचो वतलो. म्हणजे 2 म्हयने क्लियर जाले. परत दुसरे 2 म्हयने आमी परत ॲड करतले दुसऱ्या म्हयन्याक 2 इन्स्टॉलमेंट वतले, जाणे करून पेंडन्सी काबार जातली आनी 1 म्हयनो ॲड जातलो तो. म्हणजे अशें करून 3 म्हयन्या भितर आमी हे पयशे तांचे सगळे क्लियर करतले. आनी तेज्या नंतर एक मॅकॅनिझम डिरायव जातले की प्रत्येक हाका म्हयन्याक अमकेच तारखे ते वतले. म्हणजे जे फिल्ड वर्कर आसात तांकां हांवें जे डिजेबल्स आसात तांच्या घरा कडेन वचून ती म्हायती काडून आतां पर्यंत जांकां बेनिफीट मेळना आनी जांकां इच्छा ना, तांकां जर तांची आर्थीक परिस्थिती बिकट आसा जाल्यार आमी तांकांय करपा खातीर प्रोत्साहीत करतात. देर आर अदर बेनिफिट्स ऑल्सो, देर आर अदर मेडिकल ट्रिटमेंट्स ऑल्सो वेर we the department can look into and get a temporary or a permanent relief to all those. The opposition has lashed out at the government for withholding money of the elderly and divorced women during the COVID-19 pandemic. Listen to what Aam Aadmi Party leader Surel Tilve and Marga councillor Camilo Barreto had to say on the issue. जे आमगेले गव्हर्मेंट पेन्शन घालतालो आज 4 म्हयने जाले. जे लोक जाणटे आमचे बँके भायर बसून येता, जेन्ना 10 तारीख जाता ते बँकी भायर बसून येता की तांकां पेन्शन येना. हे पेन्शनाचेर हे जाणटे लोक आपले जेवण जावं आपले सगळे जे मेडिसीन बी लागता ते सगळे हें घेता, लाभ घेता. पण आज तांकां असले त्रास जाल्ले आहा की ते कोणा कडेन मागून खावप असली परिस्थिती येयल्या. तुम्हीच म्हणटा की आमी सोशल वेलफेअर स्किमी बऱ्यो करतले. हांव म्हणटा की जेन्ना कोविडाच्या टायमार 6 म्हयने ह्या लोकांचे पेमेंट तुम्ही पेंडींग दवरलेले, ते आतां तुमचे सरकार फॉर्म जावन सुद्दां तुम्ही जर 4 म्हयने अशेंच पेंडींग दवरीत जाल्यार लोकांनी करप कितें? ह्या BJP सरकाराक फालतू गजालींचेर पयशे खर्च करपाक वेळ आसा. आमच्या मुखेलमंत्र्याक बग्गा सारके एका ट्रोलाक वचून मेळपाक, ताच्या फॅमिलीक वचून मेळपाक, दिल्लीन वचून मेळपाक टायम आसा. पूण ज्यो समस्या गोंयकारांच्यो गोंयान आसा, जे लोक सर्वसाधारण लोक हांगा त्रास काडटा, ताजेर मातसो सुद्दां वेळ मेळना की त्यो समस्या सुटाव्यो करपाक. The Goa division of Vishwa Samvad Kendra organized the Devashri Narat Jayanti function. Subhash Desai presented a Devashri Narat Journalism Award to Kishore Naik Gaonkar and Bhaskar Desai at the Rabindra Bhavan in Margaon. On this occasion, Prasad Khate was present as the keynote speaker. Sandeep Tuekar for GOA365 from Margaon. The Aam Aadmi Party, which won Punjab polls by a landslide, opened its account in the state of 2 MLAs. AAP Goa in charge Atishi, however, said that AAP was serious about Goa and would continue its work in the state. Today, it constituted its campaign committee, appointing senior leader and former MLA Mahadev Naik as campaign in charge for Panchayat, Lok Sabha and ZP polls. Here are the details. The Aam Aadmi Party managed to secure just 2 seats in the state, Velim and Benaulim. However, it was also expected to do well in Navelim as well as a couple of other seats. However, possibly some miscalculations in the last stretch kept them from the potential wins. Listen. आज हमें बहुत खुशी है कि आज हम अपनी नई गोवा की स्टेट कमेटी में की नई घोषणा कर रहे हैं. तो हमारे पार्टी के अमित पालेकर जी आम आदमी पार्टी के नए प्रदेश अध्यक्ष होंगे. बहुत बहुत बधाई अमित जी. हम एक कैंपेन कमेटी का गठन कर रहे हैं. जो आने वाले चुनाव हैं पंचायत के, लोकसभा के, ZP के, जो सारा उस कैंपेन को संभालेंगी, उसकी अध्यक्षता हमारे सीनियर लीडर महादेव नायक जी करेंगे और उसकी वाइस प्रेसिडेंट अलीना सरदाना जी होंगी. महादेव नायक जी की अध्यक्षता में बाकी जो कैंपेन कमेटी है उसकी जल्द ही घोषणा होगी. While the party did manage to secure 2 seats in the assembly, it failed to make too much of an impact as it did in Punjab. Atishi announced the new committee members for the party, appointing Amit Palekar as a new state president after resignation of Rahul Mamre and Pratima Kutino as his women's wing president. Former MLAs Mahadev Naik and Nalina Saldana were also appointed as president
and Vice President of the campaign committee ahead of Panchayat polls in the state. फाटल्या 5-10 वर्सां पळयला आसतलो तुमी आम आदमी पार्टी जरी असेंब्लीन एकय MLA नाशिल्लो त्या वेळार आम आदमी पार्टी एक प्रखर विरोधकाची भूमिका साकार केल्ली. वेगवेगळे विषय वेगवेगळ्या स्तरावयल्यान वेगवेगळ्या लोकांचे आम आदमी पार्टी घेत आशिल्ली आणि आज अशें आसा की आज आमचे 2 MLA निवडून आयल्यात. दे आर 2 डायनॅमीक MLAs even though they are in opposition, but तांचे जे काम आसा the way they are working it's very commendable. आणि आज लोकांचो आवाज असेंब्लीन पावला आम आदमीच्या रुपान आणि तो आवाज तुमकां दिसून येतले असेंब्ली सेशन when it will begin in July. we have been speaking to people. आम्ही लोकांची मतां लोकांचे विचार लोकांचे विषय जाणून घेतले लोकांचे प्रॉब्लेम्स जाणून घेतल्या आणि ते प्रत्येक विचाराचो एक आवाज आमचे 2 MLA असेंब्लीन मांडटले. आणि हे करता आसतना जेन्ना संघटना म्हणून जी गोंयान नव्या रुपान निर्माण करपाची आशिल्ली ती त्या रुपान आज ही संघटना तुमच्या सुमार आयिल्ली आसा. आमी ग्राउंड ज्या परिस्थितीन आसा पार्टी त्या परिस्थितीन फुडें व्हरून वेगवेगळ्या तरान वेगवेगळ्या जाग्यांचेर वेगवेगळ्या गांवांनी वेगवेगळ्या वाड्यांनी वचून एक नवी संघटना नवे व्हॉलंटियर्स नवे रुपान आम आदमी पार्टी जी आनीक प्रखर आवाज जावन लोकांचो फुडें वतली ती तयार करपाची आज जी जबाबदारी म्हजेर दिल्ली आसा ती हांव मान्य करता. Isha Sheikh for GOA365 from Panjim. With robberies being reported from every part of the state, a major theft from RK Baiso has been reported today. House owners say that the thieves entered through a hole they broke into the bathroom wall and made good with several gold ornament and cash worth over ₹16 lakhs. The robbers were careful to cover up their trail and stole the hard disk of the house's surveillance system. The miscreants did, however, scribble "I love you" on the TV, which could possibly be their signature. Investigation in this matter is on. रिसेप्शन 7:30 भायर सरलेले 7 आमी रातचे 1 परतून येतकूच आमी भायर बसले आनी भावान दार ओपन केले आनी आमी बसून आतां भाव भितर गेलो आनी पळय आमी सगळे मॅच जाला आनी भितर रूम पयलो पडलेलो आनी टीव्हीचेर पयलो "आय लव यू" बरयलो "आय लव यू" आमी आपूस जाले "आय लव यू" कोणें बरयलो अशें मागीर आमी धांवन सगळे रूम चॅक केले सगळे मॅच पडलेले आमचे कांयच ना सगळे गोल्ड हे सगळे पयशे अरावंड 9 पेर ऑफ बँगल्स चेन 2 नेकलेस 4 बँगल्स आणि सिल्वर कॉइन बिस्कीट सिल्वर बिस्कीट कॅश ऑफ 1,50,000 असे ब्रेसलेट लॉकेट मंगलसूत्र आणि न्यू क्लोथ आणि ओल्ड क्लोथ व्हेला एक कॅमेरा आणि DVR व्हेला तेंच्यांनी. कॅमेराची कॉस्ट कितली आसा? अरावंड 3 lakhs रुपीज. काल राती आमी पुलिसांक एक जावन 5 मिनटां फोन लायलो 100 नंबराचे पुलीस पावले पूण फॉरेन्सीक आनी ते डॉग स्क्वॉडा पळय ते खूब लेट पावले. मडगांव पुलिसान बेगीन येयले सगळ्यांत पयलीं ते येयले मातशे डॉग स्क्वॉड आनी केन्ना ते डॉग स्क्वॉड सकाळी 5 5:30 येयले आनी हे पळय तो राती 2 घडी जावन येयलो अशें. तुमी तेका विचारलें इतली लेट कितें आमी समज चोरी जाली तुमकां 1 वर जाय आनी स्टेशन लागीं या चोर गेलो मागीर फायदो कितें तुमचो. आनीक चोरी आज जी आके बायस जे आसा थंय एक मोठी चोरी जाली कडेन आसा. ही जी चोरी जाल्या चोरयो जायत तरे जातात. आमी हेचे पयलीं पळयले कडेन आसा मडगांव पुलीस स्टेशनार या बाकीच्या पुलीस स्टेशनार खूब केसी ज्यो आसात ह्यो चड्डी गँग आसा ते चोरी करतात. येल्लो गँग म्हूण आसा रेड गँग म्हणून आसा सायकल गँग म्हूण आसा कार गँग म्हूण आसा बायक गँग म्हूण अशी खुबशीं गँग आसात ही फक्त चोरी करतात. आज न्यू जे गँग आसा ते तयार जाल्ले कडेन आसा आनी ते म्हणल्यार "आय लव यू" ह्या गँगान आज आमच्या फाटल्यान जें दिश्ट पडटा त्या घरान चोरी केले कडेन आसा आनी चोरी करून तेंचे जवळ जवळ 15 ते 20 लाखांचे भांगर आसा तें आज चोरांनी घेवन गेले कडेन आसा आनी तशेंच 1.5 लाख जो कॅश आसा वही घेवन गेल्ले कडेन आसा. आज ही चोरी जावपाचें कारण म्हणल्यार कितें ह्या घरान लग्न आसलें पळय आनी काल तेंचें रिसेप्शन आसलें आनी घरची जी सगळे लोक आसा वो काल 7 ते 7:30 सगळे रिसेप्शनाक गेले
आनीक रिसेप्शनाक वतरे जेन्ना ते रातचे 2-2:30 सुमार परते आयले त्या टायमार तांकां कळोन आयलें की घरांत चोरी जाल्या. ह्या चोरांनी जे आय लव यू जे गँग आसा त्या चोरांनी फाटल्यान जो टॉयलेट आसा टॉयलेटीची दार वयली जो व्हेंटिलेटर आसा तो ओपन केलो फोडलो आनी तितूंतल्यान भितर येवन तेंचें सगळें जें आसा हें चोरून व्हेलें. दुर्दैवी म्हणल्यार हांगा CCTV कॅमेरा तेंगे घरां कंप्लीट आसात पूण चोरांनी हार्ड डिस्क चोरून व्हेले. हेंचें लग्न आसा रिसेप्शनाक वयतले हो प्लॅनिंग सगळें सादून ह्या घरांक आज तेंची चोरी केले कडेन आसा. आमी सगळे लोक हांगा मागतात पुलिशेन बेगीच्या बेगीन इन्व्हेस्टिगेशन करून ह्या चोरांक धरचे. कित्याक गोवा 365 खातीर आखे बाय साकून रमेश नायक रावत. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Tuesday marked the 5th anniversary of Sri Navadurga Devi. Devotees across Goa flocked into the ceremony held in Madkai. The lighting of the lamp ceremony led by Digambar Naik marked the beginning of the celebration. Artist Shekhar Naik, who painted a portrait of the goddess, was honored during the ceremony. सगळ्यांना नमस्कार करता आणि देवी नवदुर्गा गावशिकान एका नतमस्तक जावन हे आज 5वो वर्धापन दिन साजरे करतात आज. आणि ही 5 वर्सां अशी गेली. सुरवातेक जेन्ना चित्र म्हाजे कडेन हें हातीक पडलें तोय एक चमत्कारूच आशिल्लो. हें चित्र आनी बरे बरे आर्टिस्टूय आशिल्ले पूण तें म्हाज्या नशिबान आनी म्हाजे कडल्यानूच जावचें अशें हें एखादें तें देवीच्याच मनांत आसतलें. कारण हांगसर म्हाजें आईची घर आनी हांगसर आमच्या ल्हानपणांत पयलीं येवप वचप आशिल्लें. सामको ल्हान आसतना हांगसरल्यान हे सपना वयल्यान खेळटाले बीन. एखादें तेंच कितें तरी गाड ह्या चित्रा कडेन आशिल्लें आसतली. कित्याक नाजाल्यार म्हाजें तितलें अशें ह्या जल्माक तर म्हाजे हातीन तितली पुण्याई जावना आशिल्ली खंयची तरी आईची बाबाची म्हाजी पुण्याई आशिल्ली म्हणून हें चित्र म्हाज्या हातीन साकारलें. हांव फक्त निमित्त मात्र आसा. And now for the weather. Very light rainfall was reported by 4 centers yesterday as Goa begins to see warmer and drier days. IMD has extended the forecast for scattered rain until 28th but has not issued any warning for thunderstorms or strong winds. Here's more. With mercury rising back into the warm 30s, maximum and minimum temperatures will hover around 34 degrees Celsius and 27 degrees Celsius respectively today. With the slowing down of rainfall activity, there may even be a rise of 1 degree Celsius in the next 24 hours. No fishermen warnings have been issued for the Goa coast. However, fishermen are warned to avoid the high seas and coasts beyond 75 kilometers of our own. Light rainfall forecast until the 28th. No likelihood of thunderstorms or strong winds in the next few days. Maximum and minimum temperatures today 34 degrees Celsius and 27 degrees Celsius respectively. No fishermen warnings for Goa coast. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.